वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. हॅलो एव्हरीवन, हांव आसा प्रितेश जगदीश आनी आयज आमी एक दुसरोच अनुभव घेवन येता. गणेश चतुर्थी म्हणल्यार सगल्यांक एक दुसरोच एनर्जी येता आनी सगल्यांक खूब एनर्जी येवन आनी सगळे फेस्टिवल मनयता. पूण आमी गणपती हाडटा, घरान पूजा करता, पूण हेजे फाटी कोण आसा तुमकां खबर आसा? तो शिल्पकार. कोण गणपती करता, शेप करता, मोल्ड करता, तेंचो मेहनत तुमकां खबर आसा? तर हो व्हिडिओन आमी तेच घेवन येता. हो व्हिडिओन आमी पळयतले शिल्पकला कितले मेहनत घेता आनी फ्रॉम स्टार्ट टील द एंड प्रोसेस कितें आसता आनी तेंचो मेहनत कितले आसा. आयज आमी जाणून घेवया हो मूर्ती तयार कसो जाता, कितलो वेळ लागता आनी खंयचो कला आनी मेहनत लागता. आनी आमकां कळून घेवपा जाय की ह्या कलाकाराक गणपतीची कितले भावनीक जोड आसा. आयज आमच्या वांगडा आसा मुर्तीकार सर अक्षय च्यारी आनी हे रावता मेसरवाडा, कुर्टी, गोवा. तुम्ही गणपती मूर्ती करपाक केन्ना पासून सुरवात केली? सुरवातीक ल्हानपणान एक 4 वर्सांचो आशिल्लो. चवथ जाली की न्ही, सादारणसो खेळपाक म्हणून हांव गणपतीची माती हाडटलो तळयेन गणपती पायतकीर. आनी गणपती पायलो की ती माती मेळटाली ती हांगा हांव मिक्स करतालो स्वताच आनी एक बारीकशी मूर्ती घडयतालो. अशी सादारणशी हांवें 15 वर्सां जायसर मूर्ती घडयल्यो गणपतीच्यो. हातीनूच करतालो हांव आनी ताका रंगयतालो. म्हाजे तरेन खंयचो कलर स्कुलान हाडटा तो कलर हांव तांकां मारतालो, दोळे करतालो. अशें करून करून एक 2015 म्हाका मुर्त्यो करपाची एक ऑर्डर येयली की थोड्यो अश्यो मुर्त्यो आसा 40 त्यो गणपतीच्यो घडोवपाच्यो. हांवें ताका सांगलें कितें, हांव थोड्यो मुर्त्यो करून दिता तुका आनी जाता तो पर्यंत म्हाजे कडेन जें कितें हांव घडयतलो बरे पैकी जातलें तें हांवें चिंतलें आनी फुडें गेलो करपाक. म्हाज्या आईक विचारलें कितें करूं नाका. ती म्हणपाक लागली कर, ल्हान आसतनाच्यान केला न्ही तुवें. सो हांवूय फुडें सरलो. म्हाकाय उमेद आशिल्ली की केन्ना तरी अशें मेळटलें आनी ल्हान आसतनाची उमेद आशिल्ली केन्ना हांव मुर्ती घडयतलो आनी अशें लोकांच्या घरान पावयतलो. आनी एक सेवा म्हणून गणपतीची मुर्ती आमी करता पळय ती अशी मनांतल्यान आशिल्ली केन्ना तरी कोणाक करून दिवपाची मुर्ती आनी आपली कला सादर करपाची कोणा फुड्यान. आतां केली त्या वर्सा मुर्ती आनी म्हाका त्यो मातश्यो आवडल्यो ना आवडल्यो सारक्यो केल्यो सादारणश्यो बऱ्यो. त्याच्या दुसऱ्या वर्सा हांवें मुर्त्यो परत घेतल्यो सगळ्यो आनी परत केल्यो करपाक दुसऱ्या वर्सा आनी त्यो मुर्त्यो म्हाजे बरे पैकी घडोवन हाडल्यो आनी लोकांकूय आवडल्यो. गणेश मूर्ती करपाक तुमकां प्रेरणा खंयच्यान मेळ्ळी? गणेश मुर्ती करपाची प्रेरणा म्हणल्यार जेन्ना हांवें सुरवात केल्ली तेन्ना अशी मुर्त्यो पळोवन म्हाका एक भावना गणपतीची एक निर्माण जाली करपाची की म्हाका तो आवडपाक लागली ती मूर्ती आकृती गणपतीची. तेन्ना हांवें सुरवात केली करपाक आनी सुरवात करता करता अशें जावपाक लागलें की ती मूर्ती कशी घडोवप ती खबर नाशिल्ली. सुरवातीक केलें तकली पयली करप, पोट मागीर करप आनी पांय करप, पाट करपाची गजाल फुडेंच उरली. मागीर म्हाजी आई येवन म्हाका परत सांगताली आनी हांव रडटालोय बीन कित्याक ती घडनाशिल्ली म्हाज्या हातीन. कित्याक तकली पयली केलें की बसपाक ताका जागो मागीर जातालो. मागीर तेणें सांगलें म्हाका पयली पाट कर आनी तेजेर ताका बसय, तकली लाय. हें अशें करून इल्ली करून हांवें मूर्ती म्हाजी घडोवन हाडली आनी आतां अशी सुरवातीच्यान जी कितें घडयली तातूंत म्हाका प्रॅक्टीस जावन आतां ही मूर्ती तयार करपाक लागला हांव. अशें एक मूर्ती तयार करपाक तुमकां कितलो वेळ लागता? एक मूर्ती तयार करपाक जशी की हातीन घडोवपाची आसली जाल्यार एक 8 ते 10 वरां लागता. आनी 1 फुटाची मूर्ती आसा तिका 8 ते 8 वरां लागले. आतां सकाळीं हांवें सुरवात केल्ली, आतां ती ऑलमोस्ट जाल्ली आसा आनी मातशें कितें डिटेलिंग उरल्या तिका आनी स्क्रप्टिंग आसा करपाचें आनी फिनिशींग करपाचें आसा. हें करून जातकीर ही मूर्ती तयार जातली. आनी दुसरी म्हणल्यार आमी आनी एक तयारेची करता की साच्या वयली, ताका आमी मोल्ड म्हणटा. आनी साच्या वयली मूर्ती करपाक सादारणशी एका दिसान 4 ते 3 मूर्ती करपाक जाता. कित्याक ते साच्यान फक्त माती भरपाची आनी हात आनी तकली आनी सोंड लावपाचें काम आसता हेजें आनी इतल्यान ती मूर्ती घडोवन 3 ते 4 मूर्ती जाता एका दिसाक. एक गणेश मूर्ती घडोवपाची सुरवात कशी जाता? मूर्ती घडोवपाची म्हणल्यार पयलीं आमकां सगळ्यान पयलीं सोदची पडटा ती माती. आतां सगळे कडेन माती आमकां बरी मेळना, सगळे कडेन जालां प्रदुशण एक तर जालां आनी फातरूय मेळटा मातयेन. आतां सगळे कडेन माती बरी मेळटली जाल्यार
तशी जमिनी बरी निवळ उरपाक जाय. आतां शेतां कोण मेळटा कोणाची बरी जाल्यार थंयची ती शेताची माती काडटा लोक, कोण माती दिता ते. ती माती वचोन आमकां पयलीं पळोवची पडटा की ती माती बरी आसा काय ना, फातर आसा काय ना, रेवट आसा. रेव म्हणल्यार बारीक बारीक सँड आसता भितर. ती सँड असले की मागीर गणपती सुकले की मागीर ताका वयर येता बारीक बारीक स्पॉट येता. ताका लागून आमी पयलीं ती निरीक्षण करता की माती कशी आसा, कितें आसा, फातर आसा. तेज्या नंतर ती माती हाडटा आमी हांगा घरा कडेन, आनी घरा कडेन हाडल्या नंतर तिचें दुसरें काम आसता की ती माती मिक्स करपाची, मळपाची. माती मळटना एक तर 2 भशेन करता आमी. धोडोवची पडटा पयलीं, मागीर ती कालोवची पडटा, फूल मिक्स करची पडटा. ते मिक्स केले की तेजे गुळे करून आमी दवरता की मातशी सुकपा खातीर. चडूय ओली आमी माती घेयना गणपती करपाक. चड ओली माती घेतली जाल्यार ते गणपतीची मुर्तीची जी सायज आसता, आकार तो बारीक जावपाक लागता. ताका लागून आमी ती मातशी माती सुकोवन आनी हातीक धरपाक मेळटा तशी माती घेवन आमी ती गणपतीची मुर्ती घडोवपाक स्टार्ट करता. आता सगळे मॉडर्नायज जाला, सो मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी घेऊन तुम्ही कसे गणपती घडयता? पयलीं आमकां जी माती स्वता पांयांनी जावं धोडोवची पडटाली फातोडी घेवन, ती आतां सद्या एक मशीन मेळ्ळ्या कारणान ती बरी जाता करून माती बरी मिक्स जाता आनी आमकां टायमूय सेव जाता. जो आख्खो दीस वयतालो माती मिक्स करपाक, खूब टायम वयतालो. तसो न्ही की ती माती हाडप मागीर ती धोडोवप म्हणल्यार आख्खे 2 दीस जाले आनी 1 दिसाची सुद्दां गणपतीची माती तयार जायनाशिल्ली. वयल्यान करता जाल्यार ती माती अशी कठीण जाताली करपाक मुर्त्यो की ती सारकी मिक्सूय जायनाशिल्ली. स्वता करपाक गेले जाल्यार तो म्हाजो अर्दो टायम ताकाच वयतालो. ताका लागून ते आतां हें मशीन हाडलां तेज्या कारणान मातशी माती बेगीन जाता करून. तुम्ही मूर्ती घडयताना सगळ्यात कठीण भाग खंयचो? कठीण भाग म्हणजे जेन्ना मुर्ती घडोवन आमचे जाल्ले आसता पूण पावसाच्या कारणान ते बेगीन सुकना. आमकां गणपती सुकलेले जाय आसता बेगीन, कित्याक रंगोवपाचें काम आसता हेज्या फुडें. आनी गणपती सामके सुकले की हेका बारीक बारीक वयर रेंव येयल्ली आसता, ती आमकां मातशी तरी घासपाक मेळपाक जाय, मातशें फिनिशींग दिसपाक. ती फिनिशींग जायना जाल्यार ते सामकें रफ दिसता मूर्ती. गणपतीचो चेहरो इतलो सुंदर आणि भावपूर्ण कसो घडयतात? गणपतीचो चेहरो म्हणजे गणपती जेन्ना आमी करून जाता तेन्ना एका बेस कोट मारता धवो डिस्टेंपर. तेज्या नंतर बॉडी कलर जाता करून, तेज्या नंतर तेजी शेडिंग जाता, मातशें पिंक टोन दिता गालाचेर मातशें आनी वयर फेसाचेर मातशें पिंक टोन दिलो की तेज्या नंतर तेजी रेखणी करपाक सुरवात जाता. दोळे जावं दांत आनी ते सगळें करून जाता की एक मनान आमची एक आकृती घडलेली आसता की मुर्तीच्या कशे तरेन जावपाक जाय मुर्ती आनी कसो ताका बारीक बारीक नाम आसता, तिकली आसता, ती आमी करून तयार करता मुर्ती. आता आम्ही तुमचे गणपतीचे मूर्ती पळयलाच, हे शिवाय आनी कसले मूर्ती करता तुम्ही? गणपतीच्यो मुर्त्यो करता करता आमकां एक आनीकूय काम आसता की कृष्णाच्यो मुर्त्यो करच्यो आसता. की चवथीचे पयलीं येता नागपंचमी आनी जन्माष्टमी. तेन्ना आमकां श्री कृष्णाच्यो आनी नागपंचमी नागाच्यो मुर्त्यो करच्यो पडटा. चवथ जावनय आमची अशें कामां सोंपना. चवथ जाली की रोखडीच म्हयन्या भितर आसता, 1.5 म्हयन्याच्या भितर आसता ती नवरात्रां स्टार्ट जाता. त्या नवरात्रांनी नवदुर्गेची मागणी आसता मुर्तेची आनी त्या भायर सरस्वतीची मुर्त्यो जाय आसता. थोड्यांक शाळेंनी पुजता, थोड्या घरांनी पुजता. तेवूय हांव मुर्त्यो करता. तेवूय म्हाका हातीन करपाची मागणी आसता लोकांची की कशी तरेन करपाची आनी कशी ती आसपाक जाय. त्या लोकांक कशी जाय पडटा त्या प्रमाणे हांव त्यो मुर्त्यो घडोवन हाडटा तांकां. तुमच्यो मूर्त्यो जातकीर तुमकां कितें अनुभव जाता? अनुभव म्हणल्यार एक बरें दिसता की मुर्त्यो घडोवन जाल्यो आनी दुसरें म्हणल्यार आमी एक बारीकशें निरीक्षण करता की कितें गणपतीक उरला कलर करपाचो जावं खंय कितें नाकटां करपाची उरला तेजें आमी निरीक्षण करता बारीक बारीक आनी तेज्या नंतर हांव तें दवरता काडून पॅक करता आनी दवरता. तुमच्या हातांनी इतले गणपती घडले पूण तुमच्या मनांतलो परफेक्ट गणपती कसो आसा? मनांतलो परफेक्ट आनी बरो गणपती म्हणजे हांवें जो ल्हानपणा केल्लो एक सुंदर मुर्ती केल्ली जी पयली म्हाजी मुर्ती आशिल्ली आनी तिका रंग केल्लो ती आजुनूय म्हाज्या मनान आनी दोळ्या मुखार आसा. आनी तीच म्हाजी एक मुर्ती अशी आसा की ती म्हाका खूब आवडटा. आता गणपती मूर्ती करपाक तुम्ही फुडले पिढीक कितें संदेश दितले? संदेश असो आसा की जाता ते पर्यंत चिकट मातयेच्योच मुर्त्यो करपाच्यो आनी त्योच फुडें दवरपाच्यो आनी सुंदर आनी बऱ्यो मुर्त्यो घडोवन हाडपाच्यो आनी हेज्यान बऱ्यो मुर्त्यो तयार करच्यो. आनी त्या कारणां खातीर हांव थोड्या भुरग्यांक सपोर्टूय करपाक तयार आसा. जसो की हांव एक म्हाज्या कडेन भुरगे येता ताकाय हांव शिकयता मुर्त्यो करपाक. तेंय शिकलां 2-3 वर्सां जालीं. तसोच हांव आनीकूय भुरग्यांक शिकोवपाक शकता.
आतां आमचो आखीरचो प्रश्न, गणपती बाप्पा तुमचें काम पळयत आसतलो तर तुमी बाप्पाक एकच गोश्ट सांगपाची जाल्यार कितें सांगतले? सांगपाचें म्हणल्यार म्हाजी एकूच मागणी आसा देवा कडेन की जे हांव तेजी सेवा करता वार्शीक प्रमाणे मुर्त्यो करता ती अशीच म्हाजे कडेन घडोवन हाडची हेज्या फुडें सुद्दां, आनी हेज्यान बऱ्यो सुंदर मुर्त्यो म्हाजे कडल्यान करून घेवचे तेणें, आनी असोच आशिर्वाद म्हाका दिवचो आनी हेज्यान बऱ्यो मुर्त्यो हांव करपाक म्हाका संदी मेळची, हीच म्हाजी मागणी आसा देवा कडेन.